क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आहे त्या कार्यक्रमाक आसरे टीव्हीच्या सर वीक्षकांक हांव बरो येवकार मागता. फाटल्या सिरिसांत आमी 7 एपिसोडांत आमी जायते संगती जाणा जाल्या. आज आमी जाणा जावंक येतले उगडापण ग्रंथाचे शिकोवन. आदल्या सिरिसांत आमी जाणा जाल्या होजाया प्रवादी 4:6 थंयसर म्हणटा म्हजो लोक गिन्यानाच्या अभावान नाश जावन वता त्या विशयान जाणा जाल्या. मागीर देवाच्या उतरा मुखांतर प्रवाद्यांनी कितें बरोवन घाला जेजू क्रिस्ताचे दुसऱ्या येण्या विशयांत तो येतलो केदळे येतलो आयल्यार कितें जातलें सर आमी पवित्र पुस्तकाच्या ग्रंथा मुखांतर आमी समजल्या. मागीर सोडवणदार जल्माला त्या सोडवणदार जल्माल्या निमती म्हाका आनी तुका कितो फायदो लाभला ह्या विशयान जाणा जाल्या. उपरांत उगडापण ग्रंथ कित्याक उगडापण जावना ह्या विशयांत आमी जाणा जाल्या. मागीर क्रिस्ताच्या येण्याक कशें तयार जावचें हाचे विशयांत आमी समजल्या. मागीर देवाचो कठीण क्रोध ह्या संवसाराचेर 7 वर्सां म्हणसर येवचें आसा. आमी तेन्ना ह्या संवसारांत आसलेल्या लोकांक गत कसली जायत ह्या विशयांत आमी सविस्तार रितीन जाणा जाल्या. मागीर भावार्थाच्या गुटा विशीं समजणी जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला आनी जेजू नव्यान येतलो. आमी सांगतानाच आयलो जाल्यार हांव तयार आसा हाच्या विशयान जाणा जाल्या. कशें तयार जावचे विशयांत. मागीर संवसारांत जायते संगती जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक ते मस्तू लागीं आसात म्हणले संगती आमी 2-3 संगती विशयांत आमी डीप जावन स्टडी केलें. तें जावन आसा पयलें जावन आसा टेम्पल कॉइन, देवाळाचें कॉइन रेडी जाला. देवाळ बांदतना ते उक्तावणा वेळार सगळ्यांनी एक हाफ शेकल कॉइन घालूंक आसा तशें तयार जाला. मागीर रेड आयफर म्हणटा आमी तांबडी पाडी पळय देवाळाच्या शुद्धीकरणा खातीर तिचे गोबर आनी रगत शेणूंक आसा. ती पाडी 5 पाडयो रेडी जाल्यात आनी 1-2 वर्सां भितर तेणी ते बली भेटेचे मागीर त्यो डिस्क्वॉलिफाय जातात हाचे विशयान जाणा जाल्या. मागीर होजाया प्रवादीच्या 5, 15 आनी 6:1-2 म्हणसर आमी जाणा जाल्या. थंय बरोवन आसा 6:2 म्हणटा 2 दिसा उपरांत तो आमकां नवो जीव दितलो, 3ऱ्या दिसा तो आमकां उठयतलो आनी आमी ताचे सांगात जियेतलो म्हणून. हाचो अर्थ जावन आसा 2 दीस उपरांत म्हणल्यार पेद्रूच्या 2ऱ्या पत्रांत 2रे अध्याय 8वी ओळ म्हणटा, 3री अध्याय 8वी ओळ म्हणटा सोम्याच्या दृश्टेन 1 वर्स म्हणल्यार 1000 वर्सां, 1000 वर्सां म्हणल्यार 1 दिवस म्हणटा. तशें जाल्यार क्रिस्त क्रुसार मरून परत्यान जिवंत जावन सर्गार गेल्लो क्रिस्ताच्या 33 2 दीस म्हणल्यार 2000 वर्सां उपरांत तो परत्यान येतलो म्हणल्यार क्रिस्ताच्या 33 म्हणल्यार ताच्या पयलीं 7 वर्सां क्रिस्त विरोधीची राज्यभर आसा म्हणल्यार तितून 7 वर्सां काडल्यार 2026 ते इल्ले म्हणल्यार 26 जावंक पुरो, 24 जावंक पुरो, 24 जावंक पुरो, 5 जावंक पुरो कोणाक गुर्तू ना. पूण हांव हितून तयार आसा तयार जाले तयार जावंक आमी कितें करीचें. आनी हांगासर कित्याक इस्रायल लोकांनी ताका स्विकार करूना, अजुनी स्विकार करूना, जेजूक मेसिया म्हणून स्विकार करूना. ताणें आणखी तांच्या तोरा म्हणल्यार पोरना तेस्तामेंतांत मोइशेचे नियमशास्त्रांत अजुनी आसात पूण तांकां होजाया प्रवाद आदींच जेजू क्रिस्त येवच्या 50 वर्सां आदींच तांकां एक सूचन दिता की 2000 वर्सां तुमी विक्राप करतल्यात जेजूक, पूण 11च्या दिसांनी तुमी ताका स्विकार करतल्यात. 2 दिसां उपरांत तो तुमकां नवो जीव दितलो आनी 3ऱ्या दिसा म्हणल्यार ते 1000 वर्सांच्या ताचे मिलेनियम म्हणल्यार ताचे राज ह्या संवसारांत आसतले त्या राजवटकेंत तो तुमकां परत्यान जी उठयतलो आनी तुमी म्हजे सांगात जियेतल्यात म्हणलें सांगत बरोवन आसा. देखून हें पुरो आमी कॅल्क्युलेशन घालतना जेजू अमके दिसा येता म्हणून पळयतना पूण एक दीस आनी काळ लागीं पावला आमी तयार जायचे म्हणजे सांगत आमकां ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी आमकां समजता. देखून क्रिस्त येण्याच्या तयाराक आमी क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयार जावंक आसा. ही आज आमी मुखार जावन क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जाय जाल्यार आमी उगडापण ग्रंथांत सर संगती बरोवन आसात. त्या 7 वर्सांच्या अवधींत कितें जातलें, क्रिस्त येताना कितें जातलें, क्रिस्ताची राजवट कशी आसतली आनी सर्गार देवाचें सिंहासन आनी जेजू आनी हाचे विशयान सकट संगती आमकां बरोवन आसात. पूण ते एक कोड वर्ड म्हणटा आमी ते गुपीत आसा. ते तुमी सादारण वाचल्यार तुमकां समजोवचें ना. इल्ली पवित्र रत्नाच्या मदतीन वाचतना देवाचो आत्मो तुमकां सर संगती कळीत करता
आम्ही हांगा वाचता कोंकणी बायबल तुमच्या लागीं आसचो बायबलच आमी वाचता तुम्ही तो परतन परतन आमी काडलेली उतरां तुम्ही परतन परतन वाचून पळया समजया आणि सोम्याच्या क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जाया थँक्यू आमी आतां आज उगडापण ग्रंथाच्या पहिल्या भागाक वता हांगासर बरयला उगडापण पयलो अध्याय पहिली वळ म्हणटा जेजू क्रिस्ताक देवान केल्ल्या उगडापणाची वर्दी कितें बेगीनच घडोवंक आसा तें आपल्या सेवकांक दाखोवन दिवचे खातीर देवान ताका हें उगडापण दिलें आपल्या दुताक पाठोवन ताणें जुवोवंक आपल्या सेवकाक हें कळीत केलें आनी आपणें देखलां तें सगळ्याक हें देवाचें उत्तर म्हणून आनी जेजू क्रिस्ताक साक्ष म्हणून जुवांव रुजवात दिता ह्या प्रवादाची उतरां परगट करतलो भागी ह्या उतरांक कान दिवन तातूंत बरयल्ले प्रमाणे चलतले भागी कित्याक निर्मळ काळ लागीं पावला अशें म्हणल्यार सरस्पर देवान आपल्या पुताक सूर संगती मुखार जावंक कश्यो कळीत केल्यो कित्याक आपल्या सेवकांक दाखोवन संवसाराक तयार करच्या खातीर आनी जेजू क्रिस्तान आपल्या दुताक धाडन जुवांक एक दर्शना रुपार सर त्या दळा त्या संदर्भार जुवांव पात्मोस दिवपाक जातलो तो एफेजांत सेवा करनासतना ताका धर्न रोमाचे अधिकारी ताका धर्न सळसळ्या तेलान घालतात तरी ताका कांयच बादाक जावना मागीर ताका व्हरून 30 किलोमीटर पयसाच्या दर्यामध्ये आसा एक द्वीपांत पात्मोस द्वीपांत ताका थंय दवरितात थंय कोणी आसनात ह्या संदर्भार 2 वर्सांच्या अवधेंत क्रिस्त शका 96 इसवेंत जुवांव हें उगडापण ग्रंथ बरयता 2 वर्सांच्या अवधेंत देवान ताका दिल्ल्या दर्शन तो हर एक बरोवन लोकांक तयार करचे खातीर उगडापण जायशें म्हणून तो पुस्तक बरोवन दवरिता पण निर्मिल्लो काळ लागीं आयला ह्या काळार आमी ह्या उगडापण ग्रंथाची आमी चड जाणवाय घेवची गरज आसा कित्याक निर्मिल्लो काळ आतां लागीं आयला संवसाराचो जायत्यो संगती आमी पळयत आसा देखून आमी मुखला बघा कशें थंय 4-6 म्हणसर फर्स्ट अध्याय 4 to 6 बरयला जुवांवन आसिया प्रांताक घातलेल्या 7 पवित्र सभांक बरोवचे आतां आसा आदी आसलो आनी फुडें येवचो आसा त्या देवातावन तशेंच ताच्या सिंहासना समोर आसलेल्या 7 आत्म्यातावन आनी विश्वासी साक्षी म्हणजे मेल्ल्या मदलो प्रथम पूत कसो जिवंत उठयल्ल्या आनी संवसाराच्या रायांचेर अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्तातावन कृपा आनी शांती तुमकां क्रिस्त आमचो मोग करता ताणेंच आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतली सोडयलां म्हणटा आणखी सोडवण जायते फावटी म्हणटा आमकां सोडय आमकां कृपा दी म्हणटा क्रिस्तान आमकां सोडयलां आमच्या पातकांतली आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतली सोडयलांत आनी देवाची ताच्या बापाची सेवा करचे खातीर आमकां एक याज्ञीक रायकुळी केल्या ताका जावं महिमा आनी पदवी सस्नाच्या सस्नाक म्हणटा देवाचें उतार वय आमकां देवान त्या 1000 वर्सांच्या काळार ताका सेवा करूंक ताची सेवा करूंक रायकुळी आनी आमकां एक याजक जावन ताणें निर्मिला देखून पळय तो येता कुपां बराबर मुद्द्या कशार येतालो हर एकलो ताका पळयतालो ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडटले संवसारांतल्यो सगळ्यो प्रजा ताचे खातीर विळाप करतल्यो खंडीत जावन हें घडतलें म्हणटा वय आज क्रिस्ताची सुवार्थ परगट करतना जायते कश्ट संकश्ट जातात जायते जाणांनी मार खाला जायते जाणांचो प्राण गेला जायते जाणांक नाना तरेची हिंसा जाला हे लोक एक दीस येतलो विळाप करतलो क्रिस्ताक पळोवन घेवन हांगासर बरयलां संवसारांतले सगळे प्रजा काय कोण क्रिस्ता थंय ना कोण क्रिस्ताक वळखना त्या दिसा हर एकलो क्रिस्ताक पळोवन विळाप करतल्यो पूण हें घडतलें खंडीत घडतलें म्हणून देवाचें उतार हांगासर बरोवन आसा तो कुप्पा मध्ये हर एकलो मनीस आकाशाचेर मध्य आकाशाचेर येताना हर एकलो मनीस ताका पळयतलो आनी धर्ना विळाप करतलो पूण टायम उतरून गेल्लो कोणाच्यानी कांय करूंक गावना देखून आज म्हणलो दीस भोवा आनी भयणी म्हाका आनी तुका मेळ्ळा जाल्यार आज सरस्पराचो थाळो तूं आयकशीं जाल्यार तुमची काळजां दारून करा नाकात आजच ताका सोमी सोडवणदार म्हण स्विकार करून ताचे थंय परतया 8वी वळ म्हणटा हांव आरंभ आनी अंत आतां आसा तो आदी आसलो आनी आपडा येवचो आसा तो सर पदवीदार म्हणटा सर्वस्फोर देव पळय हांव आरंभ आनी अंत आल्फा आनी ओमेगा आदी आसलो आतां आसा आनी मुखारी हांव आसतलो म्हणटा हांव आसा म्हणटा ह्या फुडा येवचो आसा तो सर पदवीदार म्हणटा सर्वस्फोर देव
हांगासर नव्या वळीतावन आमी पळोवंक येता क्रिस्ताचें दर्शन। हांगा एक भारी गरजेचें हांगा बरोवंक घाला, तुमी तें चिंतून आयकाचें आनी पाळीचें म्हणून म्हजी आशा जावन आसा। हांव जुवांव तुमचो भाव जुवांव बरयता, हांव जुवांव तुमचो भाव जेजू क्रिस्तांत हांवें तुमच्या संकश्टांनी राजवटकेंत आनी सोंसणेकायेंत तुमचो सहभागेली देवाचो संदेश हांवें परगट केलो आनी जेजूक हांवें साथ दिली देखून पातमोस नांवाच्या दिपाक पावलो। ताच्या विशयान सांगता जेजू क्रिस्ताच्या सुवार्ते खातीर ताका धरण, ताका बंदी घालून ताका थंयसर पातमोस दिपांत ताका बंदी बांदून दवरलो। सोमयांच्या दिसा म्हळ्यार मागणार आसतना प्रत्येक आत्मो म्हजेर देंवलो आनी म्हज्या फाटल्यान तुतुरी वाजले परी एक व्हड ताळो म्हाका आयकलो। तो म्हणालो, तुका दिसता ते एका पुस्तकांत बरय, हे उगडापण ग्रंथ देवदूत आका दिश्टीक पडून जुवांक दिश्टीक पडून सांगता हे पुस्तकांत बरय। आनी ते 7 पवित्र सभांक म्हणजे तेन्ना सुरयल्या काळार एशिया मायनरांत आसलेल्या टर्कींत 7 सभा आसलेले, एफेसाक, स्मिर्नाक, पेर्गामाक, तियातराक, सार्दिसाक, फिलाडेल्फियाक आनी लावोदिसियाक धाडली म्हणटा। हे बरोवन त्या सभांक दी आनी थंय परगट जावन दी हे धाडली म्हणटा। कोणाचो ताळो म्हज्या लागीं उलयता पळया म्हणून हांव फाटीं घुंवलो। तेन्ना म्हाका भांगाराचो 7 दिवट्यो दिसल्यो। जुवांवक एक दर्शन दिसता, थंयसर भांगाराच्यो 7 दिवट्यो दिसतात। त्या दिवट्यां मनशा पुता बरी आसलो एकलो म्हाका दिसलो। तो पांयांक गोल डगलो न्हेसलो आनी ताच्या हार्द्याभोंवारी भांगाराचो फाटो बांदलो। हांगासर सर्गाराजांत जेजू क्रिस्ताचें वर्णन दिलां। सारकें आयकया तुमी, आमी जेजू कसो आसा म्हणून ताचें नीज रूप, तो संवसार येतना मनशा रूप घेवन आयिल्लो, पूण सर्गाराजांत ताचें नीज रूप कशें आसा म्हणून जुवांव हांगा वर्णयता। हांगा सांगता ताच्या पांयांक गोल डगलो न्हेसलो म्हळ्यार लांबूतणे डगलो न्हेसलो, ताच्या हार्द्याभोंवारी भांगाराचो एक पाटो बांदलो, ताच्या माथ्याचे केस धवे लोय बरी आनी हिमा बरी धवे आनी ताचे दोळे उज्याच्या केंडा बरी परजळताले म्हणटा। वय तसलो भिरांक म्हळ्यार तितली एक पळोवंक ताका भंय दिसता, तसल्या संदर्भार तसले संदर्भ थंय येता। ताचे दोळे उज्याच्या केंडा बरी परजळताले, ताचे पांय फुटाक घालून काडलेले पितळे बरी थळथळतले खंय आनी ताचो ताळो उदका लोटाच्या आवाजा बरी गाजतलो। आपल्या उजव्या हातांत ताणें 7 नखेत्रां धरली, ताच्या तोंडांत ताणें पाजलेली 2 धारेची एक तलवार भायर सरतली। हांगासर तलवार म्हळ्यार देवाची उतार जावन आसा, जायते कडेन बरयला देवाच्या तोंडांत तांची तलवार म्हणून, म्हळ्यार देवाचें उतार ते 2 धारेच्या चड ते तीक्ष्ण जावन आसा। ताचे मुखामळ दोनपराच्या सुर्या बरी परजळताले म्हणटा। देवा जेजू क्रिस्ताचें वर्णन हांगासर जुवांव करता। हांगा मुखार 18वे वळ म्हणटा 17 आनी 18, ताका पळयतच हांव मेल्ले बरी जावन ताच्या पांयां ताळा पडलो आनी ताणें आपलो हात म्हजेर दवरून म्हणलें। हांगासर आसा जुवांव म्हाका आमी पळयता जाल्यार पवित्र पुस्तकांचो जुवांव विशयान जाणा जाता जाल्यार जुवांव 6 पैकी प्राय ल्हानसो। जेजूचो मोगाचो शिस्त केदाळारी जेजू लागीं आसतलो आनी ताणेंच बरयला जेजूचो मोगाचो शिस्त म्हणून ताच्या वाजेलांत ताणें जायते कडेन बरयला। अकरेक निमाणे जेवणा वेळार जेजूच्या हार्द्यार तकली दवरून आसलो मोगाचो ताचो शिस्त जुवांव हांगासर जेजूचे नीज रूपणे पळयता आनी ताच्यान तडवंक जायना। तो सगळो खालबलो जाता आनी भियोन तो मेल्ले बरी जावन ताच्या पांयां ताळा पडटा काय। एक फ्रेंडली आसलेलो, एक मोगान आसलेली ह्या संवसारांत आसतना जेजू म्हणल्यार ताका एक इश्टा बरी आसलेलो त्या संवसारांत आसतना, पूण सर्गाराजान जेजूचें नीज रूप पळयतना तो थंय तावन मेल्ले बरी जावन ताच्या पांयां ताळा पडटा। मोगाशान आज तुमकां सांगता जेजूची नीज रूप हें जायते फावटी संवसारांत आमी पळयतना जेजूक जायते लोक क्रुसार पळोवन आसात। पळय जेजू एक सामान आमचे बरी एक मनशा रूप धरला सामान्य म्हणटा आनी जायते लोक अन्य लोक म्हणटात ताकाच तो बचाव करूंक शकना आनी तुमकां बचाव करता म्हणटात। आनी जायते लोक जेजूक नाना रितीन लोकांनी तांच्या आलोचना प्रकार खांतयल्ल्या पितुरांनी
जेजूक पळयतात भुरगो जेजू व्हड जेजू आनी कितें कितें जेजू मेल्या उपरांत सर्गाराचे भिंतूर हें जावन आसा कित्याक क्रिस्त शका 96 इस्वेंत हें बरयल्लें म्हणल्यार सादारण जेजूच्या मरणा उपरांत 63 वर्सां उपरांत जुवान पळयल्लें दर्शन आनी उगडापण ग्रंथ 1 थावन 3 म्हणसर हें कंप्लीट जावन गेलां 4 थावन 22 म्हणसर आनी मुखल्या दिसांनी घडूंक येता तें घडून हें पुरा जुवान पळयल्लें देखून हें ताच्या कालाच्या नंतर म्हळ्यार 63 वर्सां उपरांत ताणें पळयल्लें दर्शनांत जेजूचे नीज रूपणे तो पळयता देखून आमी कोणें जेजूक एक पिक्चरायज करचें जाल्यार आमी आजुनूय क्रुसाकच पळोवचें नाका तो क्रुसावयलो जिवंत जाला आनी तो बापाच्या उजव्याक बसून आसा आनी सर्गार ताका पळयतना कितले तुजें व्हडलें रूप भयंकर रूप पळयतना खंडीत जावन तो पदवेदार महान राय जावन आसलेलो देवाचो देव जावन आसलेलो आपल्या समासपणाक लब्ध नासतना गुलामाचे रूप घेवन म्हज्या आनी तुज्या पदका खातीर मात्र तो मनीस जाल्लो शिवाय ताका मनीस जावची गरज नासलेली सर ताणें सोडून म्हज्या खातीर आनी तुज्या खातीर क्रुसार मेलो आनी जिवंत जावन जैत्यवंत जावन सर्गारात आज आमी पळयलें त्या रुपार तो आमकां दिश्टेक पडटा देखून आमी केदाळ्यार जेजू विशयान चिंतना हो आमचो देव असो जावन आसा एका दिसा ताच्या सांगात आमी नित्य निरंतर त्या सर्गारात आसतले आमी पळयतना तो तसोच आसतलो देखून ह्या जेजूक आमी मान देवया ह्या जेजूक आमी महिमा देवया कित्याक तो आमकां एक सोडवणदार जावन येतलो ताच्या येण्याक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी हर एकल्यानी तयार जायचे म्हणटा त्या संदर्भार जो हांव ताका पळोवन भियेता तरी जेजू म्हणटा भियेनाका हांव आरंभ आनी अंत हांवूच जिवंत हांवूच तो जिवंत एका काळार हांव मेल्लो वैभवा आनी भयणी तुज्या आनी म्हज्या पदका खातीर मात्र तो मेल्लो पूण आतां सदां काल हांव जियेता म्हाका मरण ना मरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकाचेर म्हाका अधिकार आसा म्हणटा जो कोण मरता वा पाताळाक वता ताका आडावचे सकत म्हाका मात्र आसा तिची सावी म्हज्या लागीं आसा म्हणटा पोरणाची आनी पाताळाची सावी म्हज्या लागीं आसा म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता जेजू म्हणटा तो कोणी केदाळाय मोराचो ना आनी जिवंत आसो ना जो सत मानता तो केदी मरचो ना म्हणटा मेलो जाल्यार तो त्या तुतुरेच्या ताळ्याक उठतलो क्रिस्ता थंय हांगासर तेसलोनिका घरांक बरयल्ल्या पत्रांत 4:16 म्हणटा सोम्यातय तुतुरेच्या आवाजाक सोम्यातय मेल्ली म्हणटा जो कोण सोम्यातय क्रिस्तातय मेला तो मात्र उठतलो तशेंच कोण क्रिस्तातय आसा सोम्यातय आसा तो मात्र अंतराळार उखलून उरतलो याक राक्षर जातलो म्हणून हांगासर क्लियर आसा देखून म्हणटा मरणाच्या आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा देखून म्हाका तुमी सतमाना तुमी केदांचो मोर आसना म्हणून जेजू हांगा परतान आमकां उलो दिता 19 कशें आमी आतां देखून तूं दर्शनाने देखताय तें संगती बरय जो हांव जेजू म्हणटा कितें तुवें पळयलां तें तुवें बरयजे संगती आतां घडतात त्यो आनी ह्या फुडां घडोवन येतल्यो त्यो कितें आतां घडते आसात त्यो आनी मुखार कितें घडूंक आसा त्यो सकट तुवें बरयजे तुवें म्हज्या उजव्या हातान पळयल्ल्या 7 नखेत्रांचो आनी भांगाराचो 7 नखेत्रांचो आनी भांगाराच्या 7 दिवटणांचो गुपित अर्थ हो नखेत्रां म्हणल्यार 7 पवित्र सभेचे पालक देवदूत आनी 7 दिवटण म्हणल्यार त्यो 7 सभा हांगासर 7 सभे विशयांत जेजू उलयता ह्या 7 सभेचो काल जर जावन गेला देखून आमी त्या विशयांत सिंपल जावन जाय त्याक ते डिटेल गेले जाल्यार ते व्हडले आसा सब्जेक्ट देखून आमी थोडे जायते जाण नवे हांगा पळयते आसात समजूंक ना देखून हांव तें मोठें करना ल्हानशें सांगता पयलें जावन आसा एफेसाक संदेश ह्या सभेचे काळ जावन आसा क्रिस्त शका 53 ती सभा आरंभ जाल्ली त्या सभेचो काळ ताच्या उपरांत क्रिस्त शका 170 म्हणसर सगळ्या संवसारार असली एक सभाचे काळ आसतलो म्हणटा म्हणल्यार एफेसांत आतां कितें जावन आसा की तशें ह्या काळाचेर क्रिस्त शका 170 म्हणसर सगळ्या संवसाराची सभा खंय सभा आसात की ती साधारण अशी जावंक पावल्यात म्हणून जेजू ताका एक इंडिकेशन जावन एक सभेचे विशयान सांगता हांगा आमी पळोवंक गेलो जाल्यार 7 सभे विशयांत हांगासर बरोवन आसा आमी पळयता हांगा हे एशिया खंडाच्या एशिया मायनराच्या टर्की म्हणल्या जाग्यांत ह्यो 7 सभे आसात हांगा आमी पयलें पळयता एफेसाची सभा दुसरी स्मिर्नाची सभा तिसरी पेर्गामसाची सभा मागीर 4थी जावन आसा थिएतराची सभा मागीर 5वी जावन आसा सार्दिसाची सभा
26 जावन आसा फिलाडेल्फियाची आणि लास्ट 11ची लावोदेसिया म्हणून ओट्टू 7 सभा थंयसर आसल्यो एशिया मायनराच्या टर्कींत 7 सभा आसल्यो. त्या 7 सभेंत कितें घडता ते मुखल्या दिसांनी संवसाराच्या सभेंत जातले म्हणून जेजू क्रिस्त ह्या विशयांत 7 सभे विशयांत हांगासर दिता. आमी आतां मुखार सभे विशयांत जाणून घेया. पयली जावन आसा एफेसची सभा. त्या सभेक संदेश दिजे म्हणून जेजू उलो दिता. एफेसच्या पवित्र सभेच्या पालक देवदूताक अशें बरें. सभेच्या पालक म्हणल्यार सभेचो सभाध्यक्ष जावन आसल्याक अशें बरें म्हणून जेजू म्हणटा. आपल्या उजव्या हातांत 7 नखेत्रां धरून भांगाराच्या 7 दिवटणांमध्ये भोंवतलो अशें म्हणटा. जेजू म्हणटा तुजी कामां, तुजी वावट आनी तुजी दीग सोंसणीकाय हांव जाणा. खोट्या मनशांक तूं सोंसून वरिनाय तेय म्हाका कळीत आसा. धर्मदूत न्हय आतां आपण धर्मदूत म्हणून सांगून भोंवतल्यांची तुवें परीक्षा करून ते फटकिरे म्हण काडलाय. ह्या सभेंत जातले विशयांत बरयता. हांगासर तुजी कामां, तुजी वावट आनी तुजी दीग सोंसणीकाय म्हजे सेवे खातीर तुवें केल्ले कश्ट हांव जाणा. आनी तुवें खोट्या मनशांक म्हणल्यार धर्मदूत न्हय आसल्यार आपण धर्मदूत म्हणून सांगून भोंवतल्यांची परीक्षा करून ते फटकिरे म्हण तुवें तांकां भायर काडलाय. तूं सोंसणीक म्हजे खातीर जायतें तुवें सोंसलाय तरी तुका पुरो जालें म्हणना. म्हजे खातीर क्रिस्ताच्या सुवातेंत तूं दीग सोंसणीकाय तूं काम करनासाय देखून तुका पुरो जालें म्हणना म्हणटा जेजू. पूण हो एक अपराध हांव तुजे वयर मांडटा. सुरवेर तुजे थंय आसलो तो मोग आतां तुवें वगडायले. क्रिस्ताच्या कांय वर्सां मुरण येशून सभा आरंभ जाली. मागीर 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 वता आसतना संवसारी संगतींत ह्या जायते संगतींत तुजे थंय एक शेळेपण येता. सुरवेर आसले ते होन म्हणल्यार अत्रेक मोग तुजे थंय आतां उणें जायतेला देखून त्या विशयांत जेजू हांगासर सीण उबारता. कितल्या उबार पावंड्यार तूं थांवन तूं सकला पडले तें चिंतून पळय. पाताक रडून जिणी बदल आनी सुरवेले उर्बेस्त जिणेक पट्टीये. तुजी जिणी तूं बदली नाय जाल्यार हांव येतलो आनी तुजी दिवटणूय तिच्या जाग्या वयली काडून सोडटलो म्हणटा. तुका आसली ती पदवी तुका सलवास हांव काडून सोडटलो देखून सुरवेल्या उर्बेस्त जिणेक तुवें फाटीं येची म्हणून जेजू हांगासर म्हणटा. तरी पूण तुजे विशयांत बरें उलोवंक एक संगत आसा. निकोलायसाची कामां तुका मानवानांत म्हजे बरी तूं ती कांटाळतात. थंय निकोलायस म्हणून आपलो आसलो ताची शिकोवण जावन आसलेली. पळय आमी कितें कावयेत बॉम्ब्यांक भेटयलें कावयेत बेबिशार करयेत. जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां सोडवण मेळ्ळा कशें केल्यार आमकां चलता म्हणून तो शिकयतालो. ताची शिकोवण तुका मानवानांत तुवें ती कांटाळटाय म्हणून जेजू ताच्या विशीं सांगता. पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मन आसात आयकूंक. हांगा पवित्र आत्मा पवित्र सभा म्हणून बरयला. पण इंग्लीश कन्नडा हेर ट्रान्सलेशन तुम्ही गेल्यार पवित्र सभा म्हणलो ना सभा म्हणत. हर एक ट्रान्सलेशनांत सभा म्हणत. हांगा कोंकणीत मात्र पवित्र सभा म्हणून बरयला. पवित्र आत्मो सभांक सांगता तें आयकूंक मन आसात आयकूंक. कित्याक हांगासर 7 सभेचे विशयांत जेजू उलयता. जैते भोंवत जातल्याक देवाच्या वैकुंठांत आसलेल्या जिविताचें रुखाचें फळ खावचें हक्क हांव दितलो म्हणटा. वय कोण जैतेवंत जाता जेजू क्रिस्त सांगता जैतेवंत जाता. जेजू क्रिस्ताच्या थंय विश्वास दवरून कोण बचाव जाता ताका मात्र देवाच्या वैकुंठांत आसलेल्या. कित्याक खंय अब्राहम आसा. अब्राहमाच्या गोपांत आमी पळयता लाजर आसा. त्या वैकुंठांत वय ते कोण मेलो जाल्यार कित्याक हांगासर एक आमी पळोवंक गेल्यार सरकारात बरो ना वैकुंठांत बरयला. कित्याक त्या काळाचे सबार जण या सकडी मेलांत तांकां मेल्ल्यांक 2 अवकाश आसले. आदी आनी आतां एकूच अवकाश आसा. एक जावन आसा वैकुंठ आनी एक जावन आसा पाताळ. जो कोण क्रिस्ता थंय आसा तो वैकुंठाक अब्राहमाच्या गोपांत कशें लाजर गेलो की आमी लुकाच्या 16व्या अध्यायांत वाचता. लाजर गेलो की ग्रेस्त मनीस तो वता पाताळ वता आनी थंय तो वळवळता. कित्याक आमी म्हणटा जायते जाण आमची मेल्ली स्वर्गार गेल्यांत म्हणटात. स्वर्गार अजुनी कोणी वचना. कित्याक मुखार हर एक संगती बरोवन आसा. जेजू म्हणटा तुमकां जागो तयार करून हांव येवन परत्यान आपोवन व्हरता म्हणटा. जेजू आनी आपोवन व्हरूंक येवना. कित्याक आमकां देवा मुखार वचूंक जायना. देव जावन आतां इतलो परिशुद्ध त्या उजवाडा मुखार कोणें रावून रावल्यार नाश जावन वतलो. मोइशे म्हणटा देवाक हांवें तुका पळयलें म्हणटा
देव म्हणटा तू म्हाका पळयशिल्लो तू आसतो नाय कित्याक हांव परिशुद्ध जावन आतां म्हज्या मुखार तुका रावंक साथ दिना म्हणटा देखून आमकां कोणाक देवा मुखार वचूंक जायना केदळ क्रिस्त येवन आमकां आपोवन व्हरता की क्रिस्त म्हणल्यार पर्दांत आमी उतरोन वताना वय आमची सर पातकां ताणें धुवन आमकां नितळ करून आमी मुखार वतात आमी परिशुद्ध जावन स्वर्गाराक वचूंक साथ शिवाय आमच्या बऱ्या करण्या पुण्य कार्या आनी खंयचेय निमती आमकां देवा लागीं वचूंक साथ दिना कित्याक आमी पळयता जायते जण म्हणटा तुम्ही बरी कार्य केल्यार तुका स्वर्गार वचूंक साथ आसा मॅथ्यू 25 बरयलां की म्हज्या उजव्या हातांतल्या बकऱ्यान दिजू म्हणटा वय हांव भुकेल्लो तुमी खावंक दिलें हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पिवंक दिलें म्हणटा वय तें जावन आसा अखेरेच्या दिसा कित्याक न्याय तीर्पा वेळार जडतेच्या दिसा जेजून म्हणची उतरां जो कोण क्रिस्तांत आसा ताका न्याय तीर्प ना रोमन्स 8:1 म्हणटा क्रिस्तांत आसा तांकां न्याय तीर्प ना जो कोण क्रिस्तांत आसा ताका न्याय तीर्प ना म्हणटा कित्याक न्याय तीर्प जावच्या पयलींच 1000 वर्सां पयलींच क्रिस्त तांगे आमी स्वर्गार जातले हांव ताच्या उपरांत 1000 वर्सां क्रिस्त तांकां आडळते करतलो हांव ताचे याजक जावन सेवा करतलो आनी न्याय तीर्प दिसा कशें निनिवेचो लोक त्या फारिजेवांक आनी त्या साधुसेवांक जेजू म्हणटा न्याय तीर्पाच्या वेळार निनिवेचो लोक तुमच्या विरोध साथ दितलो म्हणटा म्हणल्यार निनिवेच्या लोकांना योना प्रवादाच्या एकच सुवार्थ तांणी बचाव जाले आनी ते स्वर्गार जात जेजू सांगाता न्याय तीर्प जेजू सांगाता आसतले आनी तांच्या विरोध इस्रायलाच्या लोकां विरोध साथ दितले म्हणटा तशेंच क्रिस्त सांगाता कोण बादशाह जाता की तो न्याय तीर्पाक वचना देखून मॅथ्यू 25 सांगलें जायते जण म्हणटात आमी बरी कामां करीचे बरी कामां केल्यार बरी कामां 100% करूंक आसा हर एकल्यानी क्रिस्तांत येतल्या हर एकल्यानी बरी कामां करूंक आसा पूण कशें करचें कितें करचें कशें केल्यार बादशाह जातलें खंयचीय बरी कार्यां देवा मुखार उबारून घेतली वय खंयच्या बऱ्या कारणान आमकां बादशाह जावंक साथ आसा आमकां बादशाह जावची वाट खंयची वय सकड आमी मुखल्या एपिसोडांत आमी आतां टायम जालो देखून येदोळ म्हणसर 17 तुमी आयकल्या तुमकां देव बरें करूं मुखल्या एपिसोडांत आमी कंटिन्यू करता देव बरें करूं.